लागता तुवें हांव सदांच तांच्या बरा आसता, तांकां मुखार मुखार वचपाक मागता. तुमचे लागीं जरी तर तुमकां म्हजो खंय हातबोट लागपाक जाय, म्हजो हातबोट सदांच तुमकां लागतलें. खंय आमचें गोंय वयर काडपाक, जशें आमचे काणकोणकार आमचे काणकोणचें वयर काडीत गेल्यात, तशें तुमी गोंयचें नांव वयर काडचें. काणकोणाक तुमी जाणात जायते प्लेयर आसात, जसो केविन लोबो जो आख्खो इंटरनॅशनल गेमी पासून खेळला, तुमी जाणात दिसता. इतले सगळे खेळटा तितलेय प्लेयर ते जाणात केविनाक. तेच परी काणकोणाक आमचे बाब टेरन जावं, बाब सॅड्रिक जावं, रोनाल्ड आसा, चेतू बाब आसा, अशे जायते आमचे प्लेयर आतां वयर सरतात. सो तांकांय सदांच सांगता हांव तांचो म्हजो आदार तांकां सदांच आसता आनी मुखार वचपाक तांकां सदांच हांव वावुरतलो. काणकोणचें नांव वयर काडपाक तशेंच तुमकां जाय जाल्यार म्हज्या हातबोट खंय लावंक जाय हांव सदांच लायतलो गोंयचेंय नांव वयर काडपाक. इतलेंच सांगता. आनी म्हजी लास्ट हांव केन बाबाक शाबासकी दिवन खरें तें फुटबॉलचें हांवूय टोर्नामेंट खेळयतालो. आतां हांव स्लो जाला कित्याक चडसो तुका टायम दिवपाक आनी तिका झगडी जाता ती काडपाक बेजार येता. कित्याक तूं रावलो जाल्यार प्रॉब्लेम आसना, जेन्ना हांव पावना म्हणटच दुसऱ्याच्या हातीन दिवन ती झगडी काडपाक कास्तीक जाता. पूण म्हाका जाय आयज केन बाबा असो वावलो तसो हांवूय फक्त ट्राय करता, कित्याक हें पॉलिटिक्साक आसले कडेन धांवप चड जाता आनी एक कडेन उबो रावप उणी जाता.